जायतीं वर्सां जालीं लोकांक हांगासर उदकाचो प्रॉब्लम जाला आसा आनी ताका लागून लोक आयज जमलेले हांगासर आनी जो कन्सर्न पंच हांगासर ही वाठाराची जे मनीषा उजगांवकर हांणी बीन सरकारा कडेन जे ह्या फावटी उदका लागून जी आंदोलनां केली आनी त्याच प्रमाणे ज्या दिसा पिडब्ल्यूडी डाग हांगासर जेन्ना मोर्चा घेवन वयता तेन्नाच रोखडेच तांकां दुसरे दिसा उदक येता जाल्यार हरशीं तांकां हांगासर सेगीत उदकाचो प्रॉब्लम आसा. फक्त 2 वरां उदक मेळचें अशें म्हूण तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. 2024च्या डिसेंबर म्हयन्यांत उदकाच्या उणावाचो प्रश्न घेवन वडबागच्या बायलांनी फोंडेच्या पीडब्ल्यूडी ऑफिसांत जाप विचारिल्ली. 4 दीस सेगीत उदक नाशिल्ल्यान तांणी कागाळ केल्ली. थंयच्या ज्युनियर इंजिनियरान इन्स्पेक्शन करून प्रश्न सुटावो करपाचें उतर लेगीत दिल्लें. 2 म्हयन्यां भितर परत तीच परिस्थिती. वडबागचे थळावे तिडकल्यात. पीडब्ल्यूडीचेर मोर्चा व्हेल्या उपरांतूच उदक कशें येता म्हूण बायलांचो प्रश्न. हांकां घेवन हांव पीडब्ल्यूडीन मोर्चा काडलो कारण त्या दीस उदक कशें बरें येता, जागयलें काय ना उदक कशें येता, उदक ना जाल्यार जागयतकर उदक कशें येता. पूण म्हाका एक सांगा, आमी जर ही लोक टायम टू टायम बील फारीक करता, बील जर सारकें येता, ही घरान कळशी भरून रातची 2-2 कळशी आनी 4-4 कळशी कित्याक भरतली, सारकें उदक कित्याक दिना. आमी फाटले दिसांनी कंप्लेन करतकीर जेई आयलो. हांवें इतलेंच सांगलें, म्हजे वॉर्डान पयलीं उदक सारकें येतालें, प्रॉब्लेम हेच वर्सा जाला. आनी केन्ना जालो, जेन्ना हे इलेक्ट्रिसिटीचे केबल खणपाक लागले, वचत ते टॅपिंग करपाक लागले. आतां तुमी कितें हें आसतलें तुमचें ना, आतां हांव एक काम करतलें, हांव फूल अख्ख्या उजगांव पंचायतीक सांगतलें, जे जे वाड्यार पळय उदकाचो प्रॉब्लेम आसा, एकूच दीस व्हडलो मोर्चा व्हरया आनी बसुया थंय म्हणून. कितलीं घरां आसा हांगासर तुमची? 30 आसा न्हू घरां, 30 आसा. सो हे आतां उदक घेवपाचें तुमी रावंक येयले तेन्नाच्यान आसा काय प्रॉब्लम? बरें फास्ट आसले, प्रेशर आसले, पायप डिकान आसलेले, इतले फास्ट उदक आसलेले आनी आतां उदक कितें जालें, टाकी करताल्यो. तुम्ही परत परत कंप्लेन करीत आसा तेंची? आतां 2 दिसां फाटीं वचून येयला, 2 दीस जाले, 10 जाणां गेल्ली आमी 2 गाडयो. 2 दीस फाटीं तांणी सांगलें परती आमी तुमी हांगा येवपाचें, आमी हें करिना, येवपा शक हें करूं नाका, आमी तुमकां सारकें उदक सोदता म्हणून. पूण कालूय येवना आनी पयरूय येवना. जो फ्लो आसा तो कमी जाल्लो आसा आनी कित्याक लागून उदक खंय कोणाक डायवर्ट केल्या ते सोदून काडचे आनी पीडब्ल्यूडीचे जे इंजिनियर आहा तेंच्यांनी हे उदकाचे जी त्रास आहा ते बेगीन सोडोवचे अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.